उल्लासानी उल्लासानी सर्वेस्पोराक वाखाणा सगळ्या मनशानो देवाक गायन कोरा सर्वेस्पोराची सेवा कोरा आनंदांताची भक्ती कोरा सद्गीतां गावून भितर सोरा संतोषाने याद देवा मुखार उल्लासानी सर्वेस्पोराक वाखाणा सगळ्या मनशानो देवाक गायन कोरा बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दूख दवरतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान नाडला सोम्यांक काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय Krista kakut kor आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सदपदविदाक देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. कणवळे बापा पातकान आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यान देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या सोलमाक आमी ओत्रेकून रावता. ह्या सोलमा उदेशी आमकां सुटका दी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळय हांव दाविदाक एक प्रमाणीक फांटो उत्पन्न करतलो. ते दीस लागीं पावतात. तो एक खरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावुरतलो आनी आपल्या देशांत प्रमाणीकपण आनी भक्तीपण सांबाळटलो. ताच्या दिसांनी जुदाच्या तारण जातले आनी इस्रायल विस्वासान जियेतलो आनी ह्या नांवान ताका उरो करतली सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण. पळयात, लोक आनी केन्नाच म्हणचो ना ज्या सर्वेस्पोरान इस्रायेलाच्या पुतादुवांक इजिप्तांतली भायर काडली तोच जिवो देव. पूण अशें म्हणटलो, ज्या सर्वेस्पोरान इस्रायेलाच्या गोरड्यांचे सुस्तीक जंय तांणी तिका शिंपडायली त्या उत्तर गांवांतली आनी सगळ्या देशांतली आपल्या खाशा देशांत परतून पावलोली तोच जिवो देव. अशें घडोवन येतलें ते दीस लागीं पावतात. देवाचें उतर हे जबाब सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोली. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोली. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार
रासाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मुनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. साबाब सोडबोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. उलो मारतेल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या गुरबल्यांक तो पावतलो. दोलदिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. साबाब सोडबोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय जोय. सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय जोय. इस्रायल गोऱ्यान्याचो फुडारी तूं, सिनाय दोंगरार मोइसेदा तुवें समोर दिली. तुजो हात विस्तारून आमची सोडबोण करून ये. सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय जोय. सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. माथे वापरपणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू क्रिस्ताच्या जल्माची करबशी ताची आवय मारियेक आनी जुसेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालेली मेळ्ळी. तिच्या पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवचिल्लें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पोराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारियेक तुजे पुतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियोव नाका, कित्याक तिच्या कुस्मान गर्भ आसा. तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं तिका जेसू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्पोरान प्रवादेवडनी अशें सांगलोलें, पळया, एकांकवाद चली गोलबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदुताच्या हुकुमा प्रमाणे जुसेन केलें आनी आपली पोटीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी हें वाचता, ताच्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल विस्वासान जियेतलो. ओय मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमकां सोडवण हाडटा, तारण हाडटा, पूण आमी ही सोडवण ताळोन घेवंक देवाचेर सदांच विस्वासान आसूंक जाय. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जुसे आपणाक जाय ओ आपणें येवचिलें तशें करिना, पूण देवदूतान सांगलें तेंच करता. जुसे भाशेन देवाची खोशी सदांच करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, गोपून दिता देव तुका, भक्तीपणाचो गुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्पोरा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो बेतोयता, प्रितुमिन
मनशा बावरण केला तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसोरो भेटयता नाकवालेन निळा मनशा बावरान केला तो सातलो आत्मीक पिमोहन सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय म्हज्या बाबडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सटपट बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं देवा आमच्या पवित्र बापाक तुका भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका मानो मरणादीक सैम घेवन आमच्या मरणादीकपणाचेर तुज्या पुतान जैत केले तो ताच्या सासणीक जिवितान आमकां वांटो दी हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेसूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकाय दोनीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले उतरावरत्या मोगानांक वार मारयेन ताका सांबाळलो जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केले तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलो न्ही ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणीची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोद दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोंसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परीच्या वणसातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतमें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात
Mawartaco good porgo tuya, somia Jesu, ami ondo katawanye kal simple pietao, title pauti tu voi bovan yesorami tuje moron porgotao. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो करी देखून आमी तुका दीत वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑसवर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सोसायटीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दंडुता आनी सतकाली तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें राज आमकां यो, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान सांग. आमचो दीस पडटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाडटाय, कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवं. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ताक तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका
म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदें. खरें सांगता तुवें हांव आसां. तुजें नांव घेता तुका मान दिता. काळजांत सोगलीं तुका बोंडिता. आमचे मोदें राव जेसू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदें. खरें सांगता तुवें हांव आसां. सोटुद्विदरा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोक सगले रुचणीक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडीन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तुज्या घरांत एकठांय जावन आनी तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन तुजी कोणवाळाय आमी चाखूंक पावता. आमचे सोडपणेची दोगाचीक परब लागीं आसा. ती परब फावो ते भक्तीन समोर आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता. जेसू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोत वेता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बापा म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या मोगाळा. म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडटा. तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता. सगल्याक तोयार सगलेंच मोगान घेता. बापा म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या मोगाळा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.